भयणीनो, भाग्यवंत लुकान बरयलेल्या शुभ वर्तमानान हांवेसर 12 ओळी 40 आनी 9 हांगा जेजू म्हणटा, पृथ्वीमेर उजो पेटोवंक हांव आयला. तरी तो पेटोवन भगभगतालो जाल्यार कितलो म्हूण हांव खोशी जावचो नासलो. जेजू आपूण स्वर्गार वचून धाडचो आसलो त्या पवित्र आत्म्याच्या उज्याची आदींच खबर कोत्ता जायत. जेजू घडयेक म्हाका आनी तुका आमच्यांत पवित्र आत्मो संस्कारांत आमकां फावो जाल्लो शेळ मेळ्ळो जाला वो जागृत ना अशें सांगूंक सोदता जायत. पवित्र आत्म्याचो उजो जेजूक पेटलोलो जाय, भगभगतलो जाय. आमी जेजूक देवाचे शेळयेक ताच्या उतरांतल्यान ताका रिगून रावूं. परम संस्कारांत जेजूचे जिवे आसने भोगूं, ताचो अदीक मोग करूं. आमकां त्याच आत्म्यान भरून तेच मोगाच्या आत्म्याक मान भोवमान दिवया. पवित्र आत्म्याक आमी आशोवन आशोवन आमच्या जिवितांक वाडोवंक मागुया. ताच्या मोगाच्या उज्यान आमकां उलपाय म्हूण मागुया. आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां कुडी आत्म्याची पेकोवणी दितेल्या आत्म्याक मोगान ओंदुया. आतां आमी गीत गावया, ऑल कन्झ्युमिंग फायर, यू आर माय हार्ट्स डिझायर. उभी राहूया.
आर्गां जेजू आर्गां जेजू मोहिमा तुका मोहिमा जेजू जेजू महिमा तुका वाखाणी जेजू तुका वाखाणी जेजू. तुका जेजू देवान आपल्या सारकाचो मनशाक रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. उत्पत्तीच्या पुस्तकान पयलो आवेसोर वळ 27वी. तशेंच बागियोन पावलो रमाकारांत 8वो आवेसोर वळ 16वी. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण पवित्र आत्मो आमच्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. हे वर्त्या देण्या पासत आमचे सैम देवाचें म्हूण वळखून गीत गायतना म्हजे कुशीक आसा तांच्यान जेजू आसा म्हूण वळखून घेवया आनी आमचें हास्तें रूप एकामेकाक दाखोवया. क्रिस्ताच्या एकवटान आमी भाव भयणी एकामेकाचो भार हुस्के सोडून दिवंक आदाराची जावया आनी भावार्थान खुशालपणान मोगान जेजूक मेळुया आनी काळजाच्या उमेदीन हें गीत गावया रूप म्हजें पळय. चित्रा तुझी सोड उसके वाटेतून खुशालपणान मेळुया जेजू. उसके वाटेतून खुशालपणान मेळुया जेजू. खुशाल जा आस्ते तोंड आमचे जेजूक दाखोवया. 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 ला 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 ला. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Jesus, what a wonder you are. जेजू ओड अजाप आमच्यांनी आटापून नजत असली ताची पदवी. तो पदवेदार तोरी ल्हानवीक दुलोप खालतो पवित्र दोळ्यार देव. पवित्र पुस्तकान फिलिपियन्स चॅप्टर 2 आमकां मेळटा. जेजू ल्हानवीक विनर्म जालो. जेजू दोळ्यार खुर्सार मोत्तना बापा तांकां बोगोस. आपूण कितें कोत्तात तें ती नकळत. जेजस वॉट अ वंडर यू आर हें गायन गायतना आमच्याच भितर हे गूण रिगूंक काळजांतल्यान मागुया. आमचे दोनी हात उबारुया. आमचो देव कितलो दयाळ मोगाळ काकुसार. ताणें आमकां रोसलो, ताणें आमकां आकारल्यान. तो आमचो मोग करता. तो आमचो पवित्र देव. तो आमचो मोगाळ देव. God bless you and your family. We are blessed to welcome Father Joseph Fernandez, a Pilar priest from Valim. This year, he celebrates the silver jubilee of his ordination to the priesthood. He has served the Lord faithfully in the mission of West Bengal and Andaman and Nicobar Islands. He is presently the vocation director of the Society of Pilar. Father Joseph will speak to us on challenges in the family and will guide us with the word of God. We welcome you, Father,
and thank God for your presence with us. आणि या तुका भेटयता त्यांची भेट दिवची. Let us listen attentively to the message God has sent for us through Father. Hallelujah. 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 जेजू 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 म्हज्या सरवंडरा म्हज्या सर्वंडरा तुवें तुकाच तुवें तुकाच म्हाका दिल्ल्या म्हाका दिल्ल्या देण्या खातीर देण्या खातीर हांव म्हाका सगलोच सगलोच तुका भेटयता. तुका भेटयता. दुनिया म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत घे ते तुका तें तुका तुस्तेचें तुस्तेचें एक गीत जावं एक गीत जावं म्हज्या चिंतपाची म्हज्या चिंतपाची तांक घे तान घे तुका सोदपाक आनी फकत आनी फकत तुकाच ओळखोवपाक तुकाच ओळखुपाक म्हाका केल्ल्या दयाळपणाच्या दयाळपणाच्या आज्ञांनी म्हाका बोर म्हजी कूड घे म्हज्या देवा तुजी कूड म्हज्या जिविताचो नेम जावं. हालेलुया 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 म्हज्या जेजू म्हजे दोळे घे दोर एका उपकारांत आनी दोर एका घडणेंत तुका ते पडूं. म्हजे कान घे तुज्या ताळयाक आनी म्हज्यांत आसलोल्या तुज्या आत्म्याच्या मधुर उल्याक लक्ष दिवपाक म्हाका आदार कर. म्हजे वोंट घे म्हज्या देवा तुज्या नांवांची मोहिमा ते गावूं. म्हजी जीब घे तुज्या ओगेपणांतल्यान ते तुजे खरे उलोवं. म्हजे हात घे म्हज्या देवा जे कोण सगळे म्हाका मेळटात आनी भेटतात तांकां तूच मेळूं. म्हजे पांय घे म्हज्या जेजू जुई ते म्हाका व्हरतात तुई तुजी सेवा करूं ते म्हाका व्हरूं आनी ते म्हजो आत्मो तुका लागीं हाडूं. म्हजे काळीज घे म्हज्या सोम्या ते तुका एक तारबनाकल जावं. म्हज्या सरवंडरा म्हज्यान तुका एक विराट कशें तुज्या रायपणांक म्हजी राजवटकी चलोवपाक एक शिवासण म्हाका तुज्या मोगान बोर. हे तरेन हांव सारकोच तुज्या मोगान लासून दी. हालेलुया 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 हालेलुया. शेवटाक आनीक एक हांव धीर घेवन तुजे कडेन मागता जे तुवें पेटोवणेच्या वेदीचेर तो उंडो आनी सोरो तुज्या रोगता आनी मांसान बदलताय आनी आमकां पोसताय. हे तरेन आयच्या दिसाक तुज्या सोडवणेची येवजण म्हजे सवें शांती पावपाक म्हाका सगलोच बदल. हे वरवीं हे फुडें हांव आनीक जियोचो ना तूं म्हज्या सरवंडरा जियेता आनी राजवट चलयता. सासनाच्या आमेन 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 आमेन. मोगाळ इश्टांनो, हांव बरो आसा. तुमी कशीं आसात? हॅलो हांव बरो आसा. तुमी कशीं आसात? आसा बरी आसात जाल्यार देवाक दिन वासुया. कित्याक भलायकी देवासूर शिल्ली आमकां मेळटा आनी आमकां बरी भलायकी देवान दिल्या देखून आमी देवाक दिन वाचतना
गोरे आमच्या घरांनी आमच्या शेजाऱ्यांत आमच्या वाड्यांत दुयेंत लोक आसतलो तांचो उगडास करुया तांचे बसत हे रात जागरणेंत ही भलायकी तांकां मागुया कित्याक आमी सगळीं जाणां इश्टानो भलायकी कितली गरजेची इश्टानो आयज आमी कितें भशेन आमच्या कुटुंबाचेर आमी नियाळ करता आनी हो आमचो कुटुंब कितल्या वादळ मोळाक सांपडलेलो आसात कितली आव्हानां फुडें करून आमचे कुटुंबांनी जियेतात आमी सगळीं जाणात इश्टानो गेल्या कोरेस्मांत हांव बॉम्बे आसलेलो रितीर दितालो आनी थंय एक ओस्तोरी आयली आनी म्हाका म्हणूंक लागली फादर तुजे लागीं हांव उलोवंक सोदतां वेळ दिल्या उपरांत म्हाका अशें ती सांगूंक लागली फादर लग्न जातूच देवा लागीं भीक मागलें सायबा कितें दी हॅलो भुरग्याचें एक तरी देणें दी म्हणून देवा लागीं भीक मागलें आनी ओस्तोरी म्हणटा 1 वर्स जालें फादर 2 सरलीं 4 जालीं 5 जालीं 10 जालीं 15 वर्सां जालीं आमी देवा लागीं भीक मागतात सायबा एक तरी आमच्या खाक्यांत आमच्या मोगाचें फळ घाल पूण फादर 15 वर्सां जालीं देवान भुरगें आमकां दिवूंक ना 15 वर्सां उपरांत ही ओस्तोरी म्हणटा हांवें आनी म्हज्या गोरकारान एक निर्णय घेतलो आनी एका ऑर्फनेजींत वचून एक सुपुल्ल्या बायेक आमी हाडलें एक सुपुल्ल्या बायेक हाडले उपरांत ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याचो आमी जाता ते भाशेन परामर्श केलो ह्या सुपुल्ल्या भुरग्याक जायतें आमी दिलें ताका बरे भाशेन शिकयलें वाडयलें गरजेचें सगळेंच दिलें आमचेंच भुरगें कशें आनी ओस्तोरी म्हणटाली फादर एका सांजे वेळार जेन्ना ते तरणाटे आसलेले एका सांजे वेळार हे भुरगें तीर सोमतोच हांव म्हजो घरकार आनी हे धूव आसलेली तीर सोमतोच हे भुरगें विचारूंक लागलें मामा दाडा म्हाका कितें विचारूंक जाय आनी असले वेळार हे चेडवान आमचे लागीं विचारलें मामा दाडा म्हाका सारकें सांग हांव तुमचें भुरगें वो तुमी म्हाका पोसूंक हाडलां इश्टानो ही ओस्तोरी म्हणटा पांयां पोंदावयली जमीन कोसळ्ळी पांयां पोंदाची जमीन कोसळ्ळी कित्याक पयलेच फावट हो प्रश्न म्हज्या धुवेन म्हाका घातला मामा हांव तुमची धूव आनी ओ तुमी पोसूंक म्हाका हाडलां आनी ओस्तोरी म्हणटा फादर कितें सांगतली तुमी कितें सांगपाची हॅलो हालो तुमी कितें जबाब दिवपाची म्हाका त्रास करिनात सकयल येवंक म्हज्यान येवपाक जाता मागीर तांकां त्रास तो कॅमेरा असो तसो नाचूंक हालूंक तुमी कितें सांगपाची हालो तुमी कितें सांगपाची तूं आमचेंच म्हणून म्हाका हांव नोकळो मागीर म्हज्या फाटल्यान तांकांय त्रास तो कॅमेरा घेवन भोंवंक तुमी कितें सांगपाची कितें तूं आमचेंच पूण इश्टानो ही ओस्तोरी म्हणूंक लागली फादर आमी तेरसाचे मागणें कोत्तालीं आनी तेरसाचे मागणें सोमतूच हे म्हजे धुवेन हो प्रश्न जेन्ना घातलो जमीन कोसळ्ळी आनी असले वेळार ही ओस्तोरी म्हणटा ते तेरसाचे कोंत घट्ट धरले हांवें ते तेरसाचे कोंत घट्ट धरले उपरांत म्हज्या धुवेक सोतें सांगलें आनी म्हजे धुवेक म्हणलें बाय तूं आमचें भुरगें न्हय कोरें आमी तुका हाडलां कोरें
पूण आमी तुका आमचे दुवे भाशेन सांबाळ्ळां, वाडयलां, शिकोप दिलां, सगळें दिलां, कित्याक तूं आमची धूव. आनी असले वेळार इश्टलो परतून त्रास कोत्तली म्हाका सकयल येवंक? आं हॅलो, परतून त्रास कोत्तली म्हाका सकयल येवंक? म्हाका प्रॉब्लम ना, तांकां प्रॉब्लम. बरें आसा इश्टनो, ही ओस्तोरी म्हणोंक लागली, फादर हांवें सांगलें तिका आमचें रोगत न्हय तूं खरें, पूण आमी तुका सगळे तरेन एका दुवेचो मोग दिला, एका दुवे भाशेन तुका सांबाळ्ळा, एका दुवे भाशेन तुका वाडयला, तुजो परमोस केला, सगळें तुका, कित्याक तूं आमची धूव. आनी असले वेळार खंय इश्टानो हें तरणाटेकूय घट्ट आपल्या आवयक आनी बापायक वेंग मारता आनी घोसघोशान रडटा, घोसघोशान रडटा. आनी वच तरी म्हणटा, फादर आयज ही म्हजी धूव लग्न जावन ताचो घरकार आनी सुपुल्लो बाबा आसा, आनी आमी दोगांय घरकार आनी हांव 5 जाणां आमी आमच्या कुटुंबान खुशालकायेन जिवीत जियेतात. आयज आमी आमच्या कुटुंबांत सगळे सोंसणीकायेन मोगान एकामेकाक आदार दिवन एकामेकाच्या सांगातान आमी आमचें जिवीत जियेतात. ही ओस्तोरी म्हणटा. इतलेंच न्हय, ही ओस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर आमच्या गांवांत 90% कुटुंब आयज फुटल्यात. आमच्या गांवांत रोगतान जल्मल्ल्या भुरग्यांनी आवयक बापायक दोशी दवरल्यांत. आयज आमच्या गांवांत 90% कुटुंब ताची दुर्दशा जाल्ली आसा. भुरगीं आवय बापायक पळयनात, भुरग्यांनी आवय बापायक घरांतली भायर घातल्यांत, भुरग्यांनी आवय बापायक विसरल्यांत. आनी ओस्तोरी म्हाका म्हणटा, फादर हाकाच लागून देवान म्हाका भुरगें दिवंक ना काय? आयच्या समाजांत जी जाणट्याची दशा जी भुरग्यांनी आमची केल्ली आसा, हाकाच लागून ही ओस्तोरी म्हणटा, फादर देवान म्हाका हाकाच लागून भुरगीं दिवंक ना काय? इश्टानो, जबाब कितें दिवपाचो? हे ओस्तोरीक जबाब कितें करचो? जेन्ना ही ओस्तोरी म्हाका प्रश्न करता, फादर हाकाच लागून देवान म्हाका भुरगीं दिवंक ना काय? कितें दिवपाचो जबाब? तुमी नोकळो आनी ते वेळार हांवूय नोकळो आसलोलो. कित्याक आयज जे आमच्या कुटुंबांनी घडटा, ही आव्हानां, ह्यो चॅलेंजीस आमच्या कुटुंबांनी, जावं आमची भुरगीं, आमची तरणाटी, आमची वाडलेली, आमची लग्न जालेली, आमची जाणटी, ही आव्हानां सोंसतात, ती जायते फावटी सोंसूंक जायनात. ह्याच कारणाक लागून इश्टानो, ह्या दिसांनी हो व्हिडिओ तुमी पळयला आसतलो. सून आनी चेडो जाणट्या बापायक बरे भाशेन ताची सेवा करता. हो व्हिडिओ घडये ह्या दिसांनी तुमी पळयला आसतलो. सून आनी पूत आपल्या जाणट्या बापूय जो बेडाचेर बसून आसलेलो ताका बरे भाशेन जेवण हाडून दिता, कॅडबरी हाडून दिता, आयस्क्रीम हाडून दिता. पळयला आसतलो तुमी न्हय? वाणांनी मारलोलो देखावो आमी पळयला. जेवण न्हय, आयस्क्रीम कॅडबरी न्हय, पूण वाणाचो मार त्या बापायन घेतलोलो त्या व्हिडिओंतल्यान आमी पळयला. की आव्हानां आयज आमचे कुटुंब सोंसतात. ह्या आव्हानांक फुडो करून आमचे कुटुंबाचे वांगडी आयज आपली पावलां फुडें मारतात. आनी हाकाच लागून इश्टानो, आयज आमी आमच्या कुटुंबाचेर नदर मारुया. कितें भाशेन आमच्या कुटुंबांत
देवाचो आशिर्वाद, देवाची कृपा, देवाचें बोड मागुया. शनो कुटुंब लग्नांतल्यान सुरू जाता. आनी उत्पत्तीच्या ग्रंथांत पयल्या दुसऱ्या वेसोरांत आमी आयकलां, वाचलां, म्हज्या हाडाचें हाड तें, म्हज्या मांसाचें मांस तें म्हणून आदावान परगोट केलें. जेन्ना पयलेच फावट हे वेग तेणें पडयलें. हे भाशेन लग्न म्हणल्यार एक पवित्र संबंद. लग्ना वरवीं एक कुटुंब आमी घडोवन हाडटात. लग्न म्हणल्यार एक पवित्र संबंद जो देवान घडोवन हाडला, मनशांनी न्हय. हो पवित्र संबंद इश्टानो देवाच्या प्लाना प्रमाणे, देवाच्या येवजणे प्रमाणे हो आमी कुटुंब घडोवन हाडटात. अशें न्हय की ह्या कुटुंबांतले एक भुरगें ह्या कुटुंबांत वेता आनी हो कुटुंब मजबूत जाता. ना, ह्या कुटुंबांतले एक चेडू ह्या कुटुंबांत वेता आनी ताचो आनीक एक कुटुंब घडोवन हाडटात तीं. हो कुटुंब आसा थंयसरूच, होय कुटुंब आसा थंयसरूच, पूण ह्या ताच्या लग्ना वरवीं आनीक एक नवो कुटुंब ती घडोवन हाडटात. आनी हाकाच लागून इश्ट आयज फामिलीचेर आमी नदर मारतना आमी सुरू करुया आमच्या लग्नाचेर. लग्ना वरवीं आमी कुटुंब घडोवन हाडटात. कित्याक लग्न देवान निर्मिलेलें, देवाक जाय तसलें. आनी हाकाच लागून लग्नाची आमी तयारी करतना आमी बरे भशेन तयारी करूंक जाय. लग्नाची तयारी करतना आमी बरे भशेन सगळें सांबाळूंक जाय. एका रेस्पेराक हांव गेल्लो. चेडू मातशें काळें आसलेलें पूण बरें दिसतालें. मातशें काळें आसलेलें पूण बरें दिसतालें लग्नाक. चेडो 10 बोटाक 10, चेड्याच्या 10 बोटाक 10. आयकूंक ना 10 बोटांत 10 मुदयो. मोठी मोठी मास्कोत, मोठे कांकोण. सुणयाक चेन घालता ते भाशेन मोठी चेन, मोठी फॅशन शोवाक आयलेल्या भाशेन. चेडू बरें आसा तुवें, माणसुकेन सगळेंच बरें आसा, पूण चेडो 10 बोटाक 10 मुदयो मोठ्यो. एका हाताक मास्कोत जाल्यार दुसऱ्या हाताक मोठे भांगाराचे कांकोण. घोड्याक व्हडली सुणयांक घालता ती मातशी चेन मोठी. पूण सुणयांक भांगाराची घालतात आमी? सुणयांक भांगाराची चेन घालतात आमी? ना. इश्टानो, हें लग्न जालें पूण आयकल्लें ते भाशेन 6 म्हयन्यां भितर हें लग्न. हॅलो, काबार 6 म्हयन्यां भितर हें लग्न काबार. असले कुटुंब आमकां जाय काय? असल्या कुटुंबाची, असल्या लग्नाची आमकां गरज आसा काय? मोगाळ इश्टानो, लग्नाच्या संबंदान आमी जेन्ना एकठांय जाता आमी आमकांच विसरून आमी एक कुटुंब, आनीक 2 न्हय, 2 मनशां खरी पूण एकठांय जावन एक कूड घडोवन हाडटात. हे वेळार आमी माथेवाचे शिवर्तमानांतलीं उतरां आयकुया. फारिजियो ताचेशी आयले आनी ताका कोसाक लावूंक ताणें विचारलें, कसलेय कारणाक लागून घोवाच्यान आपले बायलेक सोडून दिवंक येता? ताणें असो जबाब दिलो. तर ओरो मागतान रोचनारान तांकां दादलो आनी बायल केल्ली. आनी ताणें म्हणलें, ह्या पासत मनीस आपल्या आवयक बापायक सोडटलो आनी आपल्या पुतिनीक एकवटतलो आनी दोगांय एक जातलीं. अशें तुमी वाचूंक ना? म्हणटूच तुमी आनीक दोगां न्हय पूण एक. देखून देवान जोडला ते मनशान दोशी करूं नये. ताणें ताका विचारलें, तर कोण आपल्या पुतिनीक सोडून दिवंक जाता तिका लग्न म्हणणेचें पत्र दिवन सोडची म्हूण मोइजेसान हुकूम घातला, ताचें कारण कितें?
ताणें जाप दिली, तुमी निबोर काळजाची देखून मोइजेसान तुमच्या पोतिनींक सोडूंक दिवंक तुमकां रोजा दिल्या, पूण ओरो वक्तान अशें न्हय आसलें. इश्टानो, ही गजाल तुमी आयकल्या. कितें लागलां तुमकां ह्या गजालेंत? हे वोडयांनी जी हांवें वाचलां, कितें तुमकां मानवलां ओ कितें तुमकां मानोवंक ना? लग्न मोडपाक जायना. व्हेरी गूड. कितें मेवलां तुमकां ह्या वोडींनी जे हांवें वाचलां, ह्या वोडींनी कितें मेवलां तुमकां? देवान जें जोडलां मनशान मोडू नये. पूण हे फारिजी आनी धर्मशास्त्री जेजूक प्रश्न करतात, खरें, पूण मोइजेसान सांगलेलें आसा तें कितें? लग्न मोडचे खातीर लग्न मोडपाचें पत्र दी, खबर. पूण जेजू कितें म्हणटा? तुमी निबोर काळजाचे, तुमी फातराच्या काळजाचे. तुमचें काळीज जें आसा तें मांसाचें आनी उरोक ना, लिबोर जाल्लें आसा, फातराचें जाल्लें आसा. आनी हेकाच लागून लोक मोडणेचें पत्र त्या काळार खरें आयजूय चलता. कित्याक जेजू म्हणटा, म्हजी उतरां न्हय, जेजू म्हणटा, तुमी निबोर काळजाची देखून मोइजेसान तुमच्या पोतिनींक सोडून दिवंक तुमकां रोजा दिली. कित्याक लिबोर काळजाचे हे काळीज इश्टानो आमी इतले लिबोर केल्ले आसा, इतले दारून केल्ले आसा, इतले फातराचे केल्ले आसा. आनी हेकाच लागून आमी डायवर्स दिवंक ओ एनालमेंट दिवंक फुडें वेता. हांवें आतांच म्हणलां तुमकां, 6 म्हयने लग्न तें उरोंक ना. इतले भांगार, इतले वस्तू घालून फायदे कितें? जरी तर हो संबंद मोगाचो एकवटाचो संबंद तुमी जिवंक विसरल्यांत जाल्यार कसलो फायदो? मोगाड इश्टनाकाच लागून जेजू म्हणटा, निबोर काळजाचे तुमी. आनी हेकाच लागून तुमी निबोर काळजाचे देखून जेजू म्हणटा मोइजेसान पत्र दिल्लें आसा. मोगाड इश्टनो, लग्नीक जिवितांत पयले सुवातेर गोरकार आनी गोरखान दोगांय एक, आनी एकठांय जावन आपलें जिवीत ती जियेतात. हे वेळार गोरकाराचो कायदो कितें? गोरकांनी सवें आमी नियाळूंक प्रयत्न करुया. कित्याक जो कायदो आमी पाळिनात तेन्ना आव्हानां येतात, चॅलेंजीस येतात. आनी जेन्ना आव्हानां येतात, चॅलेंजीस येतात, ही वादोळमोडां येतात, जायते फावटी ही वादोळमोडां सोंसूंक आमच्यान जायना. ताकाच लागून जबाबदारी कितें काय? मागीर पावलो एफेसकारान बरोवन अशें म्हणटा, तुमी पोतिनो आयकात. जसो क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलो जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करात. उदकाच्या स्नानान ताचेर उचारलेलो सोबताच्या बोळान ताणें तिका नितोड निर्मळ करून देवाक भेटयली. पवित्र सभा सुंदर सोबीत करूंक ताणें तिका आपणा मुखार उबी केली. कोत नासलोली, मिरी नासलोली, कसलीच खोड नासलोली, पवित्र आनी निश्कलंक ताणें तिका केली. हेच पुरी आपलो मोग करता तसो पोतिनींनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय. आपल्या पोतिनीचो मोग करतात तो आपलोच मोग करता. कोणूच मनीस आपल्या कुडीचो दुयेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो परमोस करता. क्रिस्तूय पवित्र सभेताय तशेंच करता. हो इश्टानो, गोरकाराचो संबंद गोरकांनी सवे कशें? जशे परी जेजून आपल्या पवित्र सभेचो मोग केलो आनी हेच पवित्र सभे पासत जेजून आपलो जीव दिलो जाल्यार आयज आमकां
घराच्या वडिलांक पोतीलांक आमच्या दादल्यांक एक किरीत उलो जावन आसा. तुमच्या घरकान्नी पासत तुमी वावरात, तुमच्या घरकान्नी पासत तुमचो जीव पर्यंत दिवंक जेजू भाशेन तयार जायात. तुमी जसो तुमचो मोग कोत्तात तसोच तुमच्याय घरकान्नीचोय मोग करात म्हणून मागीर पावलू एफेसकारांक बरोवन हो संदेश आमकां दिता. होय मोगाळ बाबानो, तुमच्या घरकान्नींक सांबाळात, तांचो मोग करात. दुसरे सुवातेर तुमच्या घरकान्नींक बरे रात्तार करात. पयलीची रुची 3 हावेसूर 7वी वळ अशें म्हणटा. तेच परी पोतिनो तुमच्या पोतिनी वांगडा एकामेकाक समजून जियात, फावो तो मान तांकां दियात. बायल अदीक ओसोक्त म्हूण तरी पोती बरोबर ती एका सासणीक जिविताची दायजीण ती ओसोक्त जायत. पूण ती जावन आसा एकाच सासणीक जिविताची दायजीण. अशें करशात जाल्यार तुमच्या प्रार्थनांनी तुमकां कसल्योच आडकोड्यो येवच्यो ना. हो इश्टानो, मोगाळ दादल्या मनशानो, तुमच्या बायलांची बरो मोस करात, तांकां सांबाळात, तांकां बरे भाशेन आदार दियात. तुमच्या वस्तोऱ्यांक, तुमच्या घरकान्नींक तुमचो आदार गरजेचो. कित्याक तिमोथीक बरोवन मागीर पावलो अशें म्हणटा, कोण आपल्या सोयऱ्या दायऱ्याचो अदीक करून आपल्या घरच्यांचो सांबाळ करिना जाल्यार ताणें बावाड सोडला आनी ती एका ऑन बावाडत्या परस पाश्ट. हो इश्टानो, आपल्या पुतणीचो सांबाळ करिना ती ऑन बावाडत्या परी पाश्ट म्हूण मागीर पावलू पयल्या चिटींत तिमोथीक बरोवन सांगता. मोगाळ इश्टानो, मोगाळ दादल्यानो, तुमच्या घरकान्नींक सांबाळात. हांव जेन्ना वेस्ट बेंगॉलांत आसलोलो, एक जाणटी माय म्हाका म्हणटाली, फादर, म्हज्या दुवेक हांवें लग्न त्या घरांत करूंक न हांव त्रासान पडली. ही जाणटी वस्तोरी म्हाका म्हणटा, फादर, म्हज्या दुवेक त्या घरांत लग्न करूंक हांव त्रासान पडली. आनी अशेंच वीस जातना ही वस्तोरी जाणटी म्हणूंक लागली, फादर, तिचो घरकार हाडटा घरांत जेवणाच्यो वस्तू ज्यो गरजेच्यो त्यो, पूण म्हजी धूव कितले कोश्ट काडटा हांव जाणा. आनी जाणटी वस्तोरी म्हणूंक लागली, फादर, केन्नाय केन्नाय चिड्डी लेगीत घेवपाक म्हजी धूव म्हजे लागीं पयशे घेता, कित्याक घरकार ताका कांयच दिना. ही जाणटी वस्तोरी म्हाका म्हणटाली. जाणटी आवय आपल्या दुवेचो उगडास करून धूव सोंसता तें पळोवन म्हणूंक लागली, फादर, केन्नाय केन्नाय चिड्डी पुड्यान घेवंक म्हजी धूव म्हजे कडेन पयशे घेता. इश्टानो, आमच्या भयणांक, आमच्या आवयांक आमचे घरकार, तांचे घरकार, आमचे भाव कित्याक सांबाळिनात काय? आनी हाकाच लागून आयज एक किरीत उलो म्हज्या दादल्यांक, तुमी घराचे वडील, आनी तुमी घराचे वडील म्हणटोच जसो जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो, तुमी तुमच्याय घरकान्नीचो मोग करात. तुमी तुमच्या घरकान्नीचो बरो मोस करात. तुमी तुमच्या घरकान्नीक सांबाळात. आनी जेन्ना आमी सांबाळिनात तेन्ना वादळ मोडां येवन आमी आव्हानांक सांपडटात. जेन्ना हांगा मेळना आमच्यो भयण्यो दुसऱ्या जाग्यार जंय मेळोंक शकता थंय वचूंक शकतात. आनी भाशेन कुटुंबांत फूट येवंक शकता. हाकाच लागून मोगाळ दादल्या बाबानो, तुमच्या घरकान्नीक सांबाळात. दुसरे सुवातेर म्हज्या भयणानो, म्हज्या आवयांनो, मागीर पावलू बरोवन एफेसकारांत अशें म्हणटा, बायल्यो आपल्या घोवाक
खालत्यो जावच्यो आनी अशें आपूण सोम्या खालत्यो आसा म्हूण ताणें दाखोवचें. कित्याक जसो क्रिस्त आपल्या कुडीचो म्हणजे पवित्र सभेचो सोडवणार तिचेर अधिकार आसा, तसोच घोवाक आपल्या बायलेचेर अधिकार आसा. आनी अशें जशें पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती आसा तश्योच बायल्यो आपल्या घोवाक सांगाताक खालत्यो आसूंक जाय. मोगाळ भयण्यांनो, मोगाळ आवयांनो, तुमच्या घरकाराक खालती रावात. तुमच्या घरकाराक खालती रावन खालतीकायेन तुमचें जिवीत जिवंक प्रयत्न करात. टायटसाक बरोवन दुसऱ्या वेसोरांत अशें आमकां मेळटा, तेच पुरी जाणट्यो बायल्यो भोगतीवन जिविताच्यो जावच्यो. ताणें चाडयो सांगच्यो न्हय आनी बेबतीकाय करची न्हय. ताणें बऱ्यो देखीची वाट दुसऱ्यांक शिकोवची. तांचे कडचे तरणे बायलांनी आपल्या घोवाचो मोग करूंक आनी आपल्या भुरग्यांची आपुरबाय करूंक शिकचें. इश्टानू भागीन पावलो म्हणटा, चाडयो सांगच्यो न्हय, खबरो करच्यो न्हय. आमी खबरो कोत्तात ना, आमी खबरो कोत्तात ना. खबरो कोत्तात तुमी बायलांनो, खबरो कोत्तात तुमी ना. दिसना म्हाका. हॅलो हॅलो, तुमी खबरो कोत्तात हाच्यो ताच्यो ना. बरी मनशां तुमी ना. हॅलो, खबरो करिनात? इश्टानो, खबरो करून कितें कोत्तात आमी? दुसऱ्यांक काबार कोत्तात. आनी घडटा कितें? हांव खबरो कोत्ता ताच्यो ताका काबार कोत्ता, त्यो खबरो कोत्ता ताचे ताका काबार कोत्ता, ती खबरो कोत्ता म्हजी म्हाका काबार कोत्ता. आमी एकामेकाक काबारूच करूंक उरल्यांत आनी कांयच न्हय. आमी एकामेकाक हेंच कोत्तात, काबारूच कोत्तात. हाच्यो ताच्यो चाडयो सांगून हाका ताका काबार करून तेंच चलता. आनी हाकाच लागून मागीर पावलो उलो मारता, सोडून दिवया, सोडून दिवया. कित्याक आमकां मर्यादेची आमी जातलीं जाल्यार ह्यो चाडयो सांगपाच्यो सोडून आमी केरीत भशेन आमच्या घोवा सवें हो आमचो मोग, ही आमची आपुरबाय आमी दाखोवंक प्रयत्न करुया. मोगाळ इश्टानो, हे भाशेन जायते फुडें आमच्यान पावोवंक शकता. इश्टानो, आमी आवय बापूय भुरग्यां सवें आमची जबाबदारी कितें काय? आमी आवय बापूय भुरग्यां सवें आमी कशी वागतात काय? पयले सुवातेर भुरग्यांक आमी कितें उलयतात काय? भुरग्यांक आमी कितें म्हणटात काय? भुरग्यांक आमी कितें सांगतात काय? पयली एक आवय घेवन आयलेली आपल्या पुताक आनी म्हाका म्हणूंक लागली, फादर, हो चोय आयलो म्हजो बोंडो. कितें म्हणलें? कितें म्हणलें? आयकूंक ना. कोण आयलो? आयकूंक ना. बोंडो आयलो. हांवें कितें विचारलें? हांवें कितें विचारलें? तो बोंडो जाल्यार तूं कोण? तो बोंडो जाल्यार तूं कोण? आनी कोण एक येयल्लो म्हणजे भुरगे सांगूंक, माकोड म्हजो पूत. अरे, तो माकोड जाल्यार तूं कोण? माकळीन समजूं येता ह्या तुमच्या गांवांत जायते माकोड आसात म्हणून, ताका लागून माकोड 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 चलता. हो तुजो पूत माकोड जाल्यार तूं माकडाची माय तूं मानून घेता. आनी हाकाच लागून इश्टानो, असलीं उतरां उलोवपाची किरीत भाशेन आमच्या भुरग्यां सवें आमी बंद करुया. माकोड तो कित्याक उपकारो ना, तो कांयच काम करिना, तो बोंडो तो, खोलो तो. अरे, तो कोलो जाल्यार तूं कोण? कोलीन?
हो कोल्याचो पांय. मोगडिश्टानो, पयले सुवातेर ह्या आमच्या भुरग्यां सवें आमी बरें उतर दिवंक प्रयत्न करुया. तांचे सेल्फ स्टीम आपुणूच कोण तो तांकां आमी समजूंक दिवंक प्रयत्न करुया. बरीं उतरां उलोवया आमच्या भुरग्यां लागीं. घडटा जाल्यार जें तीं करतात, जें ताणें केल्लें आसा, बरें जें केल्लें आसा ताचेर नदर मारात. पयली सुवातेर सकाळीं उठलो पूत. सकाळीं उठलो पूत. कितें करता पूत? बेडशीटाक घोड मारता. तुमची भुरगीं हालो मारता. हालो आयकूंक ना. भुरगीं उठल्या उपल्यान बेडशीटाक फेर म्हाकाय घुसपायलो. भुरगीं उठल्या उपरांत बेडशीटाक घोड मारतात ना. पयर कोण म्हाका म्हणटालो, फादर परतून न्हिदतलो न्हू हांव. ते घोड कित्याक मारूंक जाय? बेडशीटाक घोड कित्याक मारूंक जाय? रातचो परतून न्हिदतलो न्हू. सारकें आसा? सारकें आसा? हांवें विचारलें ताका, बाबा तूं परतून हागतलो न्हू, बोंक कित्याक दुयता? सारकें आसा? हॅलो हालो. हांसल्यार फकाणां, हांसल्यार फकाणां. हातूंत सोत आसा वो ना? आयकूंक ना. जरी तर बेडशीट तूं परतून घोट लावन दवरूंक सोदिना, कित्याक तूं परतून न्हिदतलो रातचे वेळार आनी 2 वरां परतून टॉयलेटांत वेतलो. कित्याक दुयता? कसली गरज आसा? मोगडिश्टानो, म्हणूंक सोदता तें हेंच. भुरगीं जरी तर करतात, शाबासकी दियात. बाबा व्हेरी गूड, तुवें बेडशीट घोड मारली. कित्याक सगळीं जाणटीं म्हणटात ना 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 म्हूण. भुरगीं हांगा म्हणटालीं वय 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 कोत्तालीं आमी, घोड मारतात म्हणटालीं भुरगीं. भुरगीं जरी तर आयकतात तुमचें, तांकां शाबासकी दियात. तें जें बरें कोत्तात ती समजून घेयात की आमची भुरगीं दे आर गूड. आर चिल्ड्रन आर गूड. देवान तांकां आमच्या आदीन घातलेलीं आसात. आमची भुरगीं न्हूय ती, देवाची भुरगीं. आनी देवान आमच्या ताब्यांत केल्यांत तांकां सांबाळ करूंक, तांचो परमस करूंक. आंज बोडव्यांचे पिल्ले कशे, आंज बोडव्यांचे पिल्ले कशे देवान ही सुपुर्ली भुरगीं आमच्या हातांत घातलेलीं आसात. आंज बोडव्यांचे पिल्ले कशे. पूण जायते फावटी हे आंज बोडव्यांच्या पिल्ल्यांक आमी ह्या आंज बोडव्यांच्या पिल्ल्यांक आमी वाडलेलीं आवय बापूय हे आंज बोडव्याचे पिल्ले जे आसात तांकां देंवचाराचे पिल्ले करून सोडटात. आमी वाडलेलीं आवय बापूय. देवान जरी तर आंज बोडव्याचे पिल्ले दिल्ले आसात, पूण आमच्या वायट जिवितांतल्यान हे आंज बोडव्याचे पिल्ले आसात ते आमी देंवचाराचे पिल्ले करून उडयतात. आनी हाकाच लागून हांव म्हणटा इश्टानो, पयली सुवातेर हांवें म्हणलां वायट उतरां उलोय नाकात. भुरग्यां फुडें वायट तांकां म्हणो नाकात. देवाची भुरगीं तीं. दुसरे सुवातेर जी आमची भुरगीं जी कोत्तात, बरें केल्यार शाबासकी दियात. शाबासकी दियात. कित्याक जायते आनीकूय बरेपण आमच्या बरेपणांतल्यान येवचें आसा. आनी हाकाच लागून हांव म्हणटा, जरी तर ताणें कितेंच केलें बरें, तांकां शाबासकी दियात. तिसरे सुवातेर आमच्या भुरग्यांक एक डिसिप्लीन दियात. डिसिप्लीन दियात.
एक वेळ आसलोलो इश्टानो आमच्या तेंपार आमी आयमोरीची टावन जातोच आमी आयमोरीची टावन जातोच घरा भितर सोदतालीं. आतां आयमोरीची टावन जातोच हालो हालो हालो. एक तेंप आसलोलो हांवें म्हणला आयमोरीची टावन जावचे आदी आमी घरा पावतालीं भितर. आतां आयमोरीची टावन जातोच भुरगीं भायर वेतात, खंय वेतात, कसल्या दासाक वेतात. आमी नोकळो मोगाळा वय बापाय न्हू तुमच्या भुरग्यांक सांबाळात, तांकां शिश्ट शिकयात, शिश्टीन तांकां वाडोयात, ल्हान आसतना तांकां वाडोयात बरे भशेन. व्हडलीं जातूच कांय जावचें ना. आमी म्हणटात भुरगीं आयकना म्हणून म्हणटात न्हू आमी. हॅलो, आमी म्हणटात भुरगीं आयकनात म्हूण. आमी कोणाची भुरगीं आमी तांकां आयकतात. हांवें म्हणलां आमी म्हणटात भुरगीं आयकनात, म्हजीं भुरगीं आयकनात. हांवूय कोणाचो भुरगो म्हज्या आवय बापायचो. हांव आयकतां काय म्हज्या आवय बापायक? हालो हालो, हांव आयकतां काय म्हज्या आवय बापायक? आतां सगलीं न्हिदलीं कितें? हांवें जेन्ना भुरग्याचे विचारले टाडाच करून म्हणलेलें तुमी आयकनात. आतां सगलीं गेलीं कितें? कोणूच जबाब दिवंक सोदिना. हांवें विचारलां, आमी म्हणटात भुरगीं आयकनात. म्हणलां तुमी न्हय, आयकूंक ना. आमी भुरगीं आमी आयकतात काय? आमी आयकनात आनी भुरगीं आमची आयकतलीं. गेलो तो तेंप, गेलो तो तेंप जेन्ना आमी भुरग्यांक सांगतालीं बोस, आनी आमी आमचो तेंप आसलो तो आमी बसतालीं. भितर वच आमी वेतालीं, टायमार यो येतालीं. आतां भुरगीं आयकतात ना, पूण भुरगीं पळेतात. हांव जें कोत्तां ती म्हजीं भुरगीं पळेतात, आनी हांव जे भाशेन वागतां म्हजीं भुरगीं तेच भाशेन वागतात. शाळेंतान कंप्लेन आयलां, म्हजो चेडो गाडयो मारता. खंयतान शिकला? शाळेंतान कंप्लेन आयलां, म्हजो चेडो गाडयो मारता. खंयतान शिकला? टाटाक टाक, उतराक उतर. घरांत गो बायलांमध्ये वो शेजाऱ्यामध्ये उतराक उतर. दुसऱ्यांनी ना गाडयो आनी गाडयो. भुरगे कोत्तलो कितें? भुरगीं पळेतात आमकां. आमी भुरग्यांक म्हणटात बाबा वेळ मागणें कर, मागणें कर, मागणें कर. तुका वेळ आसा मागणें करूंक? म्हाका ज्येश्ठानो, हांवें म्हणलेलें देवान देवान आंज्या बोडव्यांचे पिल्ले आमकां दिल्ले आसात. ह्या आंज्या बोडव्यांचे पिल्ल्यांक आमी देंवचाराचे पिल्ले करतात काय? आयच्या काळार भुरगीं आयकनात पूण भुरगीं पळेतात. आमकां वेळ आसा काय आमच्या भुरग्यांक दिवंक? आमचे लागीं वेळ आसा काय आमच्या भुरग्यांक वेळ दिवन तांचे आयकूंक? हो एक सुपुल्लो भुरगो खंय इश्टानो, खेळो खेळो नाचलो नाचलो नाचलो, खुश ना देवन खंय आवयक विचारलें, मामा तुजी ती एक न्यू BMW तुवें घेतलेली आसा. आमी आतां क्रिस्मसाक हॉलिडेयांक वचपाची आसा न्हय. ही BMW ते एक सोमनान जेन्ना आमी आसची नात
आमच्या सिरविदोराक दिवन या गे माय तिका एक समनभर बरी हांगा तुवें भोंवून दी BMW घेवन सर्वंटाक तुमचे लगीन आसले तुमी दिवपाची तुमचे लगीन आसल्या दिवपाची यावय न्हय तेच म्हणलें बाबा ना BMW बापायन कितल्या प्रयत्न करून कितल्या परिश्रम करून घाम व्हारून पयशे एकठांय करून ही गाडी घेतल्या कशी आमी ह्या आमच्या सिरविदोरांक दिवंक जाता हो भुरगो खंय खेळ्ळो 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 नाचलो परतून आयलो मावशी आनी मामाक म्हणूंक लागलो मामा तुजे लगीन कितें आसा न्हू गे तें कार्ड तूं घालता आनी पयशे काडटा तें कार्ड आमी सिरविदोराक दिवंक या गे क्रिसमसाक कितें घेवन दी तांकां आनी परतून आवय म्हणटा बाबा आयज सारको आसा तूं कितें जालें तुका कशें आमचें तें कार्ड दिवं येता आमचे घाम व्हारून एकठांय केलोले पयशे बँकांत आसात आनी हे कशें आमच्यान दिवंक जाता हो भुरगो येता खेळटा नाचता परतून येता मामाशी आनी मामाक म्हणटा मामा आमी आतां क्रिसमसाक जेन्ना आमी सुटेक वेतली एक समनभर हे आमचे बंगलो आमी आमच्या सिरविदोरांक दिवया बरी भाशेन तांकां एक समनभर एसींत सुसेगाद रावून दी आनी असले वेळार म्हणटा बाबा आयज कितें जालां तुका ह्यो सगल्यो म्हत्वाच्यो वस्तू दीज आर इम्पॉर्टंट थिंग्स फॉर अस जावं आमचे बँक बॅलन्स आमच्यो गाडयो आमचे घरदार ह्यो सगल्यो म्हत्वाच्यो वस्तू आमकां हाऊ कॅन वी गिव दीस थिंग्स टू आवर सर्वंट्स आनी असले वेळार हो पूत म्हणटा मामा तुका हांव गरजेचो न्हय तुका तुजें बँक बॅलन्स गरजेचें तुका तुजी गाडी गरजेची तुका तुजो बंगलो गरजेचो आनी हाका लागून ह्यो वस्तू आमच्या सिरविदोराक दिना जाल्यार तूं कामाक वेताना बाजाराक वेताना शॉपिंगाक वेताना म्हाका कित्याक सिरविदोराच्या हातान घालून तूं वेता एम आय नॉट इम्पॉर्टंट टू यू मोगाळ इश्टानो आमच्या भुरग्यांक वेळ गरजेचो आमच्या भुरग्यांक वेळ आसा काय आमकां वेळ आसा काय आमच्या भुरग्यांक फुडें आमी पळयल्यार इश्टानो आवय बापायनो बी अ रोल मॉडल फॉर युअर चिल्ड्रन बी अ रोल मॉडल तुमी जशें तुमची भुरगीं जातलीं म्हूण आश येतात तशेंच तुमी तुमचें जिवीत जियात मोगाळ इश्टानो आव्हानां आमी जरी तर फुडें कोत्ता जाल्यार ही सगळीं आव्हानां जेन्ना आमी फुडो कोत्तलीं तेन्ना आमी आमची कुटुंब बरे भाशेन जिवंक पावतलीं म्हणटूच लेट अस बी रोल मॉडल टू आवर चिल्ड्रन म्हाका जें जाय म्हजें भुरगें जशें जावंक जाय तोच रोल हांवें जिवंक गरजेचें म्हाका जरी तो जाय म्हजी भुरगीं बरीं उतरां उलयलोलीं हांव पयलीं बरीं उतरां उलोवंक प्रयत्न करुया म्हाका जाय म्हजी भुरगीं मोगान आपलें जिवीत जियेल्लीं मोगाचें जिवीत पयलीं आमी जिवंक प्रयत्न करुया म्हाका जाय म्हजी भुरगीं शांतीन जिवीत जियेल्लीं आमी पयलीं स्वतेर शांतीचीं मनशां जावया हो इश्टानो आमी लेट अस बी रोल मॉडल्स टू आवर चिल्ड्रन आनी तेन्नाच इश्टानो सगळीं आव्हानां जिवितांतलीं आमी फुडो करूंक पावतलीं कसलींच वादळ मोडां येवं कसलोच वायट वेळ येवं आमी देवा सांगाताक ही आव्हानां फुडो करून जिवितांत फुडें पावतलीं आयज कुटुंबाचेर आमी नियाळ कोत्ताना लग्नाचेर आमी नियाळ केल्लो आसा आवय बापायच्या जबाबदारीचेर आमी नदर मारली आसा भुरग्यांचेर तरणाट्यांचेर तुमी नदर मारल्या म्हणटूच इश्टानो आयज आमकां सगल्यांक किरीत उलो आमी आमच्या भुरग्यांक आमचें कुटुंब आमी सांबाळुया Our family is the first church. Our family is the first church.
आमच्या भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन दिवया, आमच्या भुरग्यांक बरें उतर दिवया, आमच्या भुरग्यांक बऱ्यो त्यो वस्तू शिकोवया. मोगाळ इश्टानो, जायतीं भुरगीं आवय बापूय ना जावन ऑर्फनेजींत आसात. सुमार 8 म्हयने आदीं जेन्ना हांव दिल्ली गेल्लो आमच्याच ऑर्फनेजींत लोवर केजीचें भुरगें आवय बापूय ना, त्या ऑर्फनेजींत आमचे याज्ञीक भाव मादरी भयणी सांगताक ते वाडटा. जरी तर तुमकां देवान भुरगीं दिल्यात तांकां सांबाळात. जायत्या भुरग्यांक आवय बापूय ना, जायतीं भुरगीं अनाथ जाल्लीं आसात, जायतीं भुरगीं बापायच्या आवयच्या मोगाक आशेतात. तुमकां जरी तर देवान दिल्यात भुरगीं तांकां सांबाळात. तुमचो कुटुंब एकवटाचो करात, तुमचो कुटुंब मोगाचो करात. तूं गोरकार कसो, गोरखान कशी, भुरगीं कशीं एकामेकाक सांगताक मोगान जिवीत जिवंक प्रयत्न करात. आनी तेन्नाच मोगाळ इश्टानो, कसलीं जिवितांत आव्हानां येवं आमी फुडो करूंक पावतलीं ना तर आमची भुरगीं हाता भायर पडटलीं. कितलीं उदाहरणां आसात इश्टानो, कितलीं उदाहरणां आसात. हालींच म्हाका युकेच्यो गजाल्यो सांगतालीं. युकेच्यो ह्यो 2 आवयांनी वो 2 कुटुंबांनी ह्या 2 कुटुंबांनी वो 2 आवयांनी भुरगें ना म्हणून भुरगें पोसूंक हाडलेले. आयज हीच भुरगीं आवयक बापायक कोंको दाखयतात, आयकनात. युकेच्यो गजाल 2 भुरगीं जीं जांकां हाडलेलीं सांबाळूंक दुसऱ्या घरांतलीं 2 भुरगीं आयकनात. हाचे ताचे बराबर भोवन, हाचे ताचेर बराबर भोवन फोदोळ घालतात. मोगाळ आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक सांबाळात. मोगाळ भुरग्यांनो, गेल्या सोमाराक आगोंदेच्या गांवांत सकाळचे 10:30 मरण आसलेले. आनी हें मरण एका 17 वर्साच्या चेड्याचें आसलेलें. मोगाळ भुरग्यांनो, मातशें आयकात. हें मरण 17 वर्साच्या चेड्याचें आसलेलें. आवयन बापायन जायते कश्ट काडले भुरग्यां पासत. सिस्टरींनी पाद्रींनी ह्या भुरग्यां पासत जायते काडले कश्ट ह्या भुरग्याक सांबाळूंक. पूण वायट रस्त्यार पडलो. वायट रस्त्यार पडून शेवटाक बरी नवी कार एक्सिडंट जावन हो भुरगो काबार जालो. 17 वर्सांचो भुरगो एक्सिडंटाचेर काबार जालो तें बरें आसा. आवयकूय त्रासांत उडयली, कित्याक गाडी आवयच्या नांवार आसलेली. सांगो नासतना हो भुरगो गाडी घेवन गेलो. असल्या उपसेगाक सांपडलो. भुरगोय काबार आनी आवय जेलींत. मोगाळ इश्टानो, मोगाळ भुरग्यांनो, म्हजी फाटलीं 25 वर्सां याज्ञीकपणाची हांवें 15 तरी फाटलीं 25 वर्सां याज्ञीकपणाची हांवें 15 तरी सुपुल्ल्या भुरग्याची मरणां केल्यांत. सुपुल्ल्या भुरग्यांची मरणां केल्यांत. आनी असल्या वेळार
आखीच इगरोज केली भाशेन आवय बापूय ताची भावा भयणां रोडटा तांच्यान सोसूंक जायना. मोगाळ भुरग्यांनो, समजूंक प्रयत्न करात. तुमी वाडटाना फुलते बोंगे आमचे वाडोवंक जाय. वाडटानाच काबार जायनाकात. वाडटानाच हो तुमचो रोशीत गुलाबाचो जे फूल आसा ते बोंगेच कशें काबार करिनाकात. परते जाल्यार आवय बापायचे एकवटान सांगातान जितली आव्हानां येतात फुडो करात. आनी हे भाशेन जायते फुडें आमी पावतलीं. मोगाळ आवय बापायनो, मोगाळ भुरग्यांनो, म्हजो किरीत उलो तुमकां सगल्यांक. देवान आमकां रोचल्यांत, देवान आमकां ह्या बागेंत घातलेली आसात. आनी जेजू म्हणटा मोजेशी रिगून रावात. कित्याक मोजेशी रिगून रावता तो फळां उत्पन्न करतलो. पूण मोजेशी रिगून जो रावना तो सुकलोलो कातरून उडोवपाचो फांटो जाता. कातरून ताका उज्यांत उडयतात. मोगाळ इश्टानो, मोगाळ आवय बापायनो, मोगाळ भुरग्यांनो, देवान आमकां रोचल्यांत जाल्यार आमकां फळादीक करूंक रोचल्यांत. आमचे कुटुंबांत आमी मोगान शांतीन एकवटान जिवीत जिवंक प्रयत्न करुया. आनी जेन्ना आमी एकवटाची आसतलीं कितलींय आव्हानां येवं, कितलींय वादोडमोडां येवं, कितलींय प्रश्न येवं, कसलेच दुयेंसां येवं, आमकां देवाच्या आदारान आमी फुडें पावतलीं. म्हणटूच आमी सगळीं एक कुटुंब कसो नाजारेतच्या कुटुंबाचें उदाहरण घेवया. आनी आमी सगळीं नाजारेतच्या कुटुंबा भाशेन आमकांय कर म्हूण एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. देवा लागीं आमचें कुटुंब उबारुया. आनी आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या आवयचेर, बापायचेर, शेमायचेर, शेपायचेर, आमच्या भुरग्यांचेर, नातवांचेर, सगल्यांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घातल्यार प्रमाण एक घडीभर आमचे दोळे बंद करुया. उगीच रावन देवा लागीं मागुया.